नमस्कार गोंयकारांनो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की मिराबागाचे लोक प्रोटेस्टाक बसलेले आसात आनी आयज तेंचो 47 डेज जाल्लो आसा की ते प्रोटेस्ट करता की तेंकां बंदारो नाका म्हणून. काही दिसा पूर्वी तेंच्यांनी हो प्रोटेस्ट जो आसा तो लोहिया मैदानाचेर व्हेल्लो. लोहिया मैदाना वयल्यान पुलिसांनी तेंकां बसीन भरून तेंकां पुलीस स्टेशनार व्हेले आनी 4 मिराबागचे आमचे भावांक विधानसभेक गेल्ले म्हणून अरेस्ट केले. अरेस्ट करून तेंकां टेररिस्ट हो शब्द वापरलो गेलो आनी आयज खंय तरी परत या मिराबागाच्या लोकांक मजबूर करता हो सरकार की परत हो तेंचो प्रोटेस्ट जो आसा तो आझाद मैदानाचेर व्हरपाक. कारण कितले दीस तेंच्यांनी आतां पाशेंस काडले की तेंकां अजून पर्यंत हो स्क्रॅप लेटर सरकार दिवपाक तयार ना. तेका लागून या सरकाराचे कान आनी दोळे उगडे करपाक हे मिराबागकार, कुडचडकार आनी सांगेकार ह्या 3 मतदारसंघाचे लोक सोमाराक 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्टाक वचपाक रेडी आसात. हांव ते गोंयचे तमाम जनते कडेन मागतां की तुमी आपलो सपोर्ट दाखोवचो, तुमी ह्या प्रोटेस्टाक आपलो तेंको दिवचो. तशेंच ऑपोजिशन लिडर आसा तेंचे कडेन मागतां की तुमी तुमचो सपोर्ट दिवचो, तुमी मोठे संख्येन थंय उपस्थिती लावची. तशें म्हाजे इश्ट, म्हाजी भाव भयणां, म्हाजे एक्टिविस्ट तेंचे कडेन मागता तेंच्यांनी मोठे संख्येन ह्या मिराबागाच्या लोकांक सपोर्ट करपाक सोमाराक 30 तारखेर 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर जमचें. तशेंच हांव चिंबलकारां कडेनय मागतां की तुमी ह्या मिराबागाच्या लोकांचेर येयल्ले संकट पयस करपाक लागून तुमी एक गोंयकार ह्या नात्यान तुमी ह्या एजिटेशनाक तुमी सोमाराक थंय आझाद मैदानाचेर तेक्या खातीर येवचें. आनी ते हांव तमाम गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदतां की गोंयकारांनी ह्या राजकारण्यांनी गोंय जें आसा तें विकून काबार केल्लें आसा. आयज जर आमी झगडटा म्हणून तें उरलां, एक्टिविस्ट झगडटात, ऑपोजिशन उलयतात म्हणून तरी हें उरलेलें आसा. ह्या लोकांचेर, गोंयच्या लोकांचेर जर संकट येयला तें गोंयकारांनीच एकवटाक येवन पयस करपाक जाय. हांव त्या गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की उठात, होच वेळ आसा की आयज म्हाका फाल्यां तुमकां गोंयान वयता थंय आमी पळयलां एजिटेशनां जालां. 39 खातीर व्हडलें एजिटेशन जालें. सगळें एजिटेशन जावन लास्ट ह्या सरकाराक खंय तरी जाग येता. मिराबागचे लोक रेडी आसात की सरकाराक जागे करपाक, की जाग येता जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचपाक तेंकां जागे करपाक लागून. गोंयकाराक सांगता की सगळे गोंयचे आख्खे तमाम जनतेन ह्या मिराबागच्या लोकांक सपोर्ट करपाक सोमाराक 30 तारखेर 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर येवपाक तयार रावचें. आनी तशें हांव तुमकां आनी एक सांगपाक सोदतां की सरकारान गेमी कश्यो तयार केल्ल्यो आसा त्यो की मिराबागाचे सावर्डे मतदारसंघात जी पंचायत आसा, सावर्डे पंचायतीची जी ग्रामसभा आसलेली ती ग्रामसभा सुद्दां तेंच्यांनी फाल्यां जी ग्रामसभा तेंच्यांनी दवरलेली ती ग्रामसभा सुद्दां तेंच्यांनी पोस्टपोन केल्ली आसा. म्हणजे हो एक सरकाराचो एक प्लॅन आसा पोस्टपोन करपाक. हेजे फाटल्यान कितें गौड बंगाल आसा तें तुमकां लोकांक कळटलें. म्हणजे हो काल पर्यंत पयर पर्यंत प्रचार चालू आसलो, मिडियाचेर सुद्दां येयला की ग्रामसभा आसा आनी सडनली की कळटा की ही ग्रामसभा पोस्टपोन जाल्ली आसा म्हणून. तेका लागून गोंयच्या लोकां कडेन मागता परत एकदां सगळ्यांनी आपलो तेंको दिवपाक सोमाराक आझाद मैदानाचेर येवचें.